Like, subscribe, and get notified. हो मी कोंकणी विशीं जायती चर्चा जाता आनी डिकेएचें जें पोजिशन आसा डिकेएन जो ह्या विशीं वावर केला ताचे विशीं उजवाड घालपाक दालगात कोंकणी अकादेमी तुमकां सगळ्या म्हायस्तांक आमी आपयल्या. फाटल्या दिसांनी जी चर्चा जाल्या तातूंत एक स्टेटमेंट जो आमकां आडकोळ्ळो आनी तो म्हटल्यार in one of the press conferences it was claimed that Konkani Roman script was given official status since long. आणि अनेक एका चॅनलाचेर एक इंटरव्यू जाल्लो. In that interview a statement was made that there was no injustice done to Konkani Roman script when Konkani Devanagari script was given official status in the Official Language Act. हे दोन स्टेटमेंट आहा ते सारके ना. They are false, they are misleading, they are deceitful. आणि हाचे विशीं उजवाड घालचे खातीर आमी आयज प्रेस कॉन्फरन्स हांगा दवरला. पयले सुवातेर पयलो स्टेटमेंट Konkani Roman script was given official status in the Goa Official Language Act of 1987 since long in Goa. वो स्टेटमेंट कोंकणी भाशा मंडळान एक प्रेस कॉन्फरन्स घेतलेली आनी त्या तांच्या एका फुडें ऑफिस बेनरान हो स्टेटमेंट केलो. जशें पयलीं सांगलां हो स्टेटमेंट फॉल्स आनी मिसलिडिंग आसा. Mohit Kharangte for Herald TV. Watch on Herald TV.